नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर मायमोगाचो येवकार। हांव गौरीश प्रमाणकर। गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो। ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया। सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर। दर्यावेळांचेर चलपी बेकायदेशीर घडणुक्यो करात बंद। सगळ्या पंच वांगड्याक घेवन आमदार मायकलान घातले मुखेलमंत्र्याक गाराणे। कुडचड्यार रस्तो खणटाना फुटली पायपलायन। हजारांनी लिटर उदकाची जाली नाशाडी। मायणा कुडतरे पुलिशेन सुरू केली टेनंट व्हेरिफिकेशन मोहीम। गुन्यांवकारी घडणुको आडोवपा खातीर जातली मजत। कागाळी करून लेगीत कुठ्ठाळे चर्चीच्या जमिनीचेर जाल्ल्या अतिक्रमणा आड जाली ना कारवाय, सांगता फादर सिमांव दिनीज। आनी विश्वासात घेवचे बगर पंचायत सचिवान दिलो घर नंबर। बोरयेच्या पंच वांगड्यान दिलो पदाचो राजिनामो। आणि आता खबरो विस्तारात। दर्यावेळांचेर चलपी बेकायदेशीर घडणुकांचेर आळाबंद घाला। कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताकडे गाराणे केल्या। बेकायदेशीर घडणुक्यो चालू उरल्यो जाल्यार कलंगूट वाठारांतले पर्यटकां खातीर पर्यटक सुरक्षीत उरचे ना, खुद्द मायकल लोबोन अशी भिरांत उक्तायल्ली आसा। कोस्टल बेल्टांतल्या सगळ्या पंच वांगड्यांक घेवन ताणें सोमारा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची भेट घेतली। पळयात ताचें म्हणणें। See, it's not about that. It is how we act. Today, all panchayat, sarpanch, everybody has come out. Why they have come out? Because the villagers are having a problem. Our businesses are at stake. The legal businesses of restaurants and other businesses of guest houses are at stake. People will find Kalangut unsafe in the future if this continues. That is why if everybody is on one page, police have to act. And if police don't act, we will come back again to the CM. कारवाई तेंचेर जावपाक लेटरी पयली वचपाक जाय, पुलिसांक सांगपाक जाय, तांकां जागोवपाक जाय की हिंगा इलिगल एक्टिविटी चलता। अशें न्हू की तांकां कळना, तांकां खबर आहा। कोणें आवाज करूंक ना। आतां आवाज चालू आहा, हो आवाज कंटिन्यू जातलो टील एवरीथिंग स्टॉप्स एंड वी विल नॉट अलाव इट टू रिसर्फेस। सध्या गोंयांतल्या चडशा वाठारांनी भुंयगत केबल घालपा खातीर रस्ते खणटात आनी ताका लागून लोकांक ताचो त्रास सोंसचो पडटा। रस्तो खणटाना कितल्योश्योच पायपलायनी लेगीत फुटतात। अशीच एक पायपलायन आयतारा कुडचड्याच्या बेबके गाळ वाठारांत रस्तो खणटाना पायपलायन फुटली। पायपलायन फुटिल्ल्यान हजारांनी लिटर उदक व्हांवून गेले। इबाड जाल्ल्या पायपलायनींतल्यान सुमार 4 वरां हे पिवपाचें उदक रस्त्या वयल्यान व्हांवतालें। पुराय रस्तो उदकान भरिल्लो दिश्टी पडलो। मायणा कुडतरी पुलीस स्टेशनात खासा पंगड तयार करून टेनंट व्हेरिफिकेशन मोहीम सुरू केल्या। दर एका घराब्याक भेट दिवन चौकशी करप सुरू आसा। तशेंच ज्यांच्यांनी टेनंट व्हेरिफिकेशन केल्लें नाका तांकां पुलीस स्टेशनार हाडून चौकशी करप चालू आसा, अशें कुडतरचो PI रवी देसाय हाणें सांगलें। ह्या फुडें सगळ्या वाठारांत टेनंट व्हेरिफिकेशन मोहीम चालू दवरतले, जेणे करून गुन्यांवकार सोदून काडपाक मजत जातली, अशी माहिती PI रवी देसायान दिल्या। आमी फर्स्ट प्रिवेंट क्रायम करपा लागून आमी स्पेशल ड्रायव्ह टेनंट व्हेरिफिकेशन पुलीस डिप्लॉय केला। एक्स्ट्रा पुलीस डिप्लॉय करून डोर टू डोर विजीट करून आमी टेनंट फॉर्मा फिल केला तेन्ना ते व्हेरीफाय करता। फिल केलें ना तांकां हाडटा पुलीस स्टेशनाक, ओनरा आपयता, तांकां 180 नोटीस दिता, तुमी कित्याक भरूं ना, विथीन तांकां रिप्लाय दिवपाक लायता आनी टेनंट फॉर्म फिलअप करून घेता। तेतून भितून आमकां कोणी क्रिमिनल आसा जाल्यार नोटीस जातलो, त्या प्रमाणे जर नोटीस जाली जाल्यार त्या प्रमाणे इनिशिएट एक्शन घेतले आनी हो ड्रायव्ह आमगे कंटिन्युअस चालू आसतलो। आतांच आमी लोटली स्टार्ट केला, तो मागीर मायणा बोरी बी त्या सायडीच्यान सगळ्यांचे आसतलो। चांदोर देन दवर्ली, फॉर एक्झाम्पल दवर्ले आमी पीस कमिटी मिटींग घेतली लास्ट वीक एंड थिंगा आमी फूड पेट्रोलिंग करून
लोकांच्यो समस्या आयकून घेतलो तेन्ना आनीक आमचो ड्रायव्ह कंटिन्यूस आसतलो अलॉंग विथ माय बीट ऑफिसर एंड स्टाफ. कुठ्ठाळे चर्चीच्या जमिनीचेर जाल्ल्या अतिक्रमणाच्या विरोधात फाटल्या कांय वर्सां सावन कागाळी करून लेगीत कसलीच कारवाय जावंक नाशिल्ल्या कारणात कुठ्ठाळेचो ख्रिस्ती समाज एकठांय आयला. चर्चीचे फादर सिमांव दिनीज हांणी समाज बांदवांची बसका घेतली. अतिक्रमणा विरोधात लढो दिवचो असो तांणी निर्णय घेतला. कुठ्ठाळे चर्चीच्या इगज द कुठ्ठाळी आनी फाब्रिका द कुठ्ठाळी ह्या कोनसुवा वाठारांतल्या जमनीचेर दोंगर कातरून बेकायदेशीर बांदकामां जाल्यात. तशेंच व्हडा प्रमाणात झाडां कापून उडयल्लीं आसा. तशेंच बेकायदेशीर बोरवेर मारलेल्यो आसा असो फादर दिनीज हांचो आरोप आसा. ह्या अतिक्रमणा विरोधात कुठ्ठाळी पंचायत, राज्यपाल, नगर नियोजन खाते, रान खाते तशेंच WRD खाते इतलेंच न्हय तर मंत्र्या कडेन लेगीत आयज मेरेन 45 कागाळी दाखल केल्यात. पूण हाचेर कांयच कोणी कारवाय केल्ली ना अशें फादर सिमांव दिनीज हाणें सांगलां. सुमार 20,400 स्क्वेअर किलोमीटर आमी ते आतां जायतो तेंप जालो, म्हयने जाले पळयता थिंगा इल्लिगल घरां भायल्या लोकांनी बांदल्यात आनी ते बांदीत आहात, दिसाच्या दिसाक बांदतात आनी आमी थिंगा वचोन तांकां राव म्हणटात, बांदनाका म्हणटात, तांचे सेल डीट मागता आनी ते आमकां दाखयनात. आनी आमी सगळ्या खात्यांक बरयले, सुमार 45 चिट्यो अश्यो आमी बरयल्यो. दोंगर कातरले, झाडां कातरलीं, झाडां मारलीं, ड्रेन आहले ते कवर केले, बोरवेर इतले मारले आनी आमचे सगळे दोंगर बिंगर काबार करून उडयलो. आमकां दूख भोगता हे इगोजेचे बाट, हे इगोजेक कितें तरी उत्पन्न आमकां मेळटा सांबाळपाक, मेंटेनन्साक. आनी हें आमी पळयतच सगळ्यांक आमी मागलें, पंचायताक बरयलें, BDOक बरयलें, BDOन एक्शन घेवंक 2 मेमोरेंडम धाडल्यो पंचायताक. तेच बरोबर डेप्युटी डायरेक्टर पंचायत ताणें मेमोरेंडम धाडलो 15 दिसांनी निर्णय घेवचो आनीक जायते आनीक लोकांनीच ताबडतोब तांकां कळोवचें म्हणून. आयज 6 म्हयने मायज जाले, 5 म्हयने मायज, 6 म्हयने मायज जाले. आयज पासून एक शोकआउट नोटीस पंचायतान घालूंक ना, आजुनी मोडपाचें कांयच करूंक ना. हें काम पंचायताचें आसलें. 3 पार्ट आहा ते. सो कोर्ट हॅज गिवन इट पार्ट B to allotted to the church. It is around 20,400 square meters. आणि ही प्रॉपर्टी कोणे तरी आमचे विदाउट आवर नॉलेज, हांव एज अ एटर्नी 6 वर्सां जाले आसा, नॉलेज कोणे तरी विकल्या आनी तितून इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन जालां. आनी आमचे चर्चीचो फादर सायमन डिनीज ताणें जायते तोकस घेवन तो तेजे फाटल्यान लागलो, म्हणजे कोणी आमकां एन्क्रोच जाला म्हूण. आनी तो सगळे अथॉरिटी तें जायते अथॉरिटीक लेटर केलें, बट आयज पासून कांय आउटकम, पॉझिटिव्ह आउटकम इज नॉट देयर. कमिटी मेंबर्स आर नॉट इन्वॉल्व इन दॅट आनी ती कोणें आमी विकूंक ना. आमकां खबर नासतना ती आमची प्रॉपर्टी लोकांनी विकली आनी तेचेर इलिगल घर काडल्या. सो आमी लोकां कडेन सजेशन्स घेवपाक जाय म्हूण आयज ती मिटींग हाडयली. बोरी वाठारांतल्या पंचायतीचो सचिव आमकां विश्वासांत घेनासतना पारपती वाड्यार घर क्रमांक दिता देखून हांवें पंच पदाचो राजिनामो दिला अशें बोरये पंचायतीच्या पारपती वाड्या वयल्या पंच वांगडी विनय पारपतीन सांगलें. ह्या विशीं जेन्ना सचिवाक जाप विचारली तेन्ना घर क्रमांक दिवपाचो आपल्याक पुराय हक्क आसा अशें ताणें सांगलें. आमकां विश्वासांत घेनासतना सचिव पंचायतीत जाय तशी कामां करता देखून पंचायत संचालकान हाची दखल घेवची अशी मागणी पंच वांगडी विनय पारपतीन केल्या. हो जो रोड पळय हांगा तुमी पळयला, हो रोड पळय हांगा आसा गेला, हो रोड मुखार एक जेफेरीन गोम्स म्हणून तेजी प्रॉपर्टी आसा. सो तेणें म्हाका दिसता जवळ जवळ सप्टेंबर एंड असो तेणें म्हाका इंटिमेशन दिल्लें की विनय हांगा कितें तरी कोण तर वॉलशें बांदता, कितें तरी बांदता. पण हांवें तांकां कितें सांगलें, बाबा तूं कितें रिटर्न दी पंचायती, आमी तेजी व्हेरीफाय करता म्हणून. तेन्ना तो सेक्रेटरी कपील म्हणून आशिल्लो आनी तेणें बीन म्हाका सांगलेलें. हांवें म्हणलें व्हेरीफाय करुया आनी ते पळोवया कितें तें. इतले वर्सां थोडे दिसान पळय जाल्यार तो सेक्रेटरी ट्रान्सफर जालो आनी दुसरे कडेन.
आनी ऑक्टोबर म्हयन्यांतल्यान आनी एक सेक्रेटरी येयलो आमकां आनी तोय थोडे दीस रावलो तो लिव्हीर गेलो प्लस मागीर आनी एक एडिशनल चार्ज म्हणून सेक्रेटरी येयलो आमकां मयूर म्हणून. सो ते गजाली जावन मागीर म्हाका दिसता 15 दीस पयलू आतां मिटींग जावचे पयलू एक 2 जाण मारवाडी म्हाजे फुड्यान येयले. तर म्हणूंक लागले आपल्या हांगा NOC जाय मार्बल विकपाक आनी लायट ह्या नळा लागून NOC जाय. हांवें म्हणलें लायट ह्या नळा जर तुमकां NOC जाय जाल्यार बाबा थंय नंबर आसपा जाय न्ही. हांव नंबर तो ना आसतना कशें दितले. तर तेणें म्हाका झट करून तेणें म्हाका रिसिप्ट दाखयली पळय ही रिसिप्ट. तो म्हणपा लागलो कितें आपणे हे हावज नंबर घेतला ऑलरेडी. हावज नंबर गेल्यार म्हाका शॉप वतलो कित्याक ऑलरेडी थंय ऑब्जेक्शन आसा न्ही. म्हाका तो कोण ओनर आहा तेजें हें ना ऑब्जेक्शन दिलां आनी हांवें सेक्रेटरीन इंटिमेशन दिल्लें कितें बाबा तो ऑब्जेक्शन आहा म्हणून. पूण आतां हो नंबर दिलो कोणें हो मोठो प्रश्न आसा न्ही. मागीर मिटींग जेन्ना आमची जाली तेन्ना मिटींगे हेचे NOCचे दोनी हे प्रश्न येयले. हांवें म्हणलें कितें हेजेर म्हाका डिस्कशन करपाक जाय. तर सेक्रेटरी कडेन हांवें डिस्कशन केलें हो मॅटर. बाबा हेका तुवें हावज नंबर दिला आमकां कांय पंचाक कांय कन्सर्न करूना अशें तुवें कित्याक दिलो. तर म्हणपा लागलो आपल्या पावर आहा दिवपाचो. आतां म्हाका सांग अशें हे तर नंबर हे दिवपा लागले आनी कोणा मारवाडी तर मार्बल चलोवपा दिले आनी कितें दिलें. फाल्यां म्हाका खंयची पार्टी किंवा खंयचे NGO येतल्यार म्हाका विचारता तुवें हांगा इल्लीगल कोणा दिता मरे हांवें कितें जबाब दिवपा तेका सांग पळय तूं. पंचाक सेक्रेटरीन आमकां पंचाक विश्वासान घेवप काय ना. असले हे वाड्यार पळय घडटा हे सेक्रेटरी म्हणून मदीं अशें करता आनी आमकांय फोंडां घालता सगळे पंचाक कांय खबर आसना. अशें तर सेक्रेटरी हे आमकां अशें फोटोन तर नंबर दिता जाल्यार आमी पंच म्हणून रावंक काय म्हणून ते कारणान लायले. अमेरिकेन नोकरी दिता अशें सांगून गुरुदास लोटलीकर हाचे कडल्यान 12 लाख रुपया घेवन ताची फटवणूक केल्ली. ह्या प्रकरणांत मडगांव पुलीस जुलय म्हयन्या सावन सोद घेत आशिल्लो दुबावीत मॅन्युअल डिकोस्टा हाका पनवेल सावन अटक केलेली आसा. ह्या प्रकरणांतल्या दुसऱ्या दुबाविताक हाचे पयलींच अटक केल्ली. धर्मापूर मडगांवचे गुरुदास लोटलीकर हाणें 11 जुलय 2022 दिसा मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर कागाळ नोंद केल्ली आनी त्या प्रमाण मॅन्युअल डिकोस्टा आनी सॅमसन फर्नांडीस ह्या धर्मापुरांतल्या नागरिकांक अमेरिकेत नोकरी दिता अशें हायस दाखोवन कागाळदारा कडल्यान 12 लाख रुपया घेतिल्ले. दुबाविता कडेन नोकर भरती खातीर गरजेचे आशिल्ले कसलेच परवाने नाशिल्ले. हो वेवहार 19 जून 2018 ते 17 जुलय 2018 ह्या काळांत जाल्लो. CRZ कायद्याचो भंग करून आशवे मांद्रे आजोबा देवळाच्या वाठारांत बेकायदेशीर रितीन 15 आलिशान कॉटेजी बांदल्यात. कांय कॉटेजींक परवानो दिला पूण तातूंतल्यो 12 बेकायदेशीर रितीन बांदल्यात. मांद्रे पंचायतीन त्या सगळ्या बेकायदेशीर बांदकामाची तपासणी करून पंचनामो केला अशी माहिती मेळटा. फुडली कारवाय करपा खातीर CRZ खात्याक अहवाल धाडटले अशें सरपंच अमित सावंत हाणें सांगलां. सो हांगासर आजोबा देवाचें एक खडप आसा आनी त्या खडपा कडेन येवपाक म्हणजे ट्रेडिशनल वे आसलेली आनी जी NOCचेर नमूदय केल्लेली आसा CRZनय केल्या की ट्रेडिशनल पाथवे ब्लॉक करपाची न्ही म्हणून आनी मांद्रे ग्रामपंचायतीनय त्या वेळार सांगलेलें. सो ती ट्रेडिशनल पाथवे हांच्यांनी ब्लॉक केल्लेली. आतां हो एक्सेस आसलेलो डायरेक्ट तो एक्सेस असो वचून त्या खडपा मेरेन वतालो. सो तो आयज तेंच्यांनी ब्लॉक केल्लो आसा. ताच्या नंतर तेका CRZन म्हणटात तशें ग्रावंड फ्लोराचें परमिशन दिलां आनी टेम्पररी बेसचें आसपाचें म्हणून जाल्यार तेणी आयज ग्रावंड+1 केल्लेलें आसा हें. आनी त्याच्या नंतर हाचेर कॅटेगरिकली CRZनय मेन्शन केल्लेलें आसा की प्रायवेट प्रॉपर्टी कोणाची आसा आनी त्या प्रॉपर्टीच्या बाउंड्रीचेर जर कोणाय जर स्ट्रक्चर जर आपलो इरेक्ट करता टेम्पररी बरी जाल्यार तेणी 3 मिटराचो सेटबॅक सोडपाचो म्हणून. तुमी ते विज्युअल्सय घेवं शकता. थंयसर खंयच्याच प्रकारचो सेटबॅक सोडलेलो ना. 1/2 मिटराचो सुद्दां सेटबॅक ना. आनी जे सिवेज आसा ती म्हणजे इल्लिगली म्हणटात तशी तेंच्यांनी एनक्रोचमेंटान घातलेली आसा. आनी एक कंप्लीट हांव बिंग अ सरपंच ऑफ द विलेज पंचायत हांव तुमकां सांगूं इच्छिता की
हे कंप्लीट जे कितें केल्लेलें आसा तेणी काम इट्स टोटली इल्लीगल. दिवचल म्हालांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत सध्या वायगणी शेती कामाची सुरवात जालेली आसा. पिळगांव मये वाठारांत तर नांगरप आनी हेर मशागतीची कामां नेटान सुरू आसात. रोवपा खातीर तरवय तयार जाला. येता त्या 4 ते 5 दिसां भितर रोवपाच्या कामाक सुरवात जावपाची शक्यताय आसा. दिवचल विभागीय शेतकी खात्याच्या कार्यवाठारांत अंदू 1750 हेक्टर वायगणी शेती लागवडी खाला येतली अशी माहिती विभागीय शेतकी खात्या कडल्यान मेळ्ळा. जी वांयगणाची शेती आहा ती ऑलरेडी चालू जाल्ली आसा. पिळगांव मया हांगासर चडशे आमचे वांयगण भात शेती केली वता. सो तेचे ऑलरेडी नांगरणी करून तेंच्यांनी तरवो बीन घातलेलो आसा आनी रोखडीच तेंची लावणी बीन स्टार्ट जातली. जे कोण ओंपता तेंचे ओंपपाचें बीन स्टार्ट जाल्लें आसा. सो ह्या वर्सा अजून तरी पावस बीन ना, सो तेजे म्हणजे अनसिजनल रेन्स ना, सो तेजे डॅमेज बीन कांय ना. सो अजून तरी तेंचे खूब बरें आसा आनी तेंच्यांनी बऱ्या पैकी सुरवात केल्ली आसा. आनी नांगरणी खातीर आमचे कडल्यान तांकां सवलतूय मेळटा. 50% तांकां पयशे भरून तांकां नांगरणी, तशेंच रोटरी जाय जाल्यार रोटरी बीन तांकां उपलब्ध केल्यो. ह्या वर्सा टार्गेट म्हटल्यार आमची टोटल रबीची एरिया आमी कन्सिडर करता 1700 हेक्टर सुमार आमी कन्सिडर करता. सो आतां सद्या पर्यंत एक 20% सुमार आमचे ऑलरेडी अचीव जाल्ले आसा नांगरणी बीन करून, पण बाकीचे आहा ते फुडल्या 1-2 आठवड्यान कवर जाता. सुमार 66 लाख म्हणून गोंय अभियांत्रिकी महाविद्यालय फार्मागुडी हांगा शिक्षण खात्या अंतर्गत करियर मार्गदर्शन प्रशिक्षण आणि प्लेसमेंट कार्यालय बांदला. ह्या कार्यालयाचे सोमार भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल हांच्या हस्तुकी उक्तावण जालें. तशेंच गोंय अभियांत्रिकी महाविद्यालय एक मोस्ट सॉर्ट आउट संस्था जावन आसा अशें निलेश काब्रालान उक्तावणाच्या सुवाळ्या वेळार उलयतना सांगलें. ह्या सुवाळ्याक भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल, महाविद्यालयाचे प्राचार्य आनी महाविद्यालयाचे शिक्षक हाजीर आशिल्ले. I know that this institute is the most sought out institute and the cream of Goa's system, in the sense when they pass out their 12th standard and all other things, when they want to come inside this college. This is the first sought out college amongst the other many private colleges in this, and this has to continue. Now here comes where it is because of the HODs or the different faculties, including the principal, who have been given good education to the system, and people who have been passing out from this college have gotten good decisions and good jobs from this. And that is why when we say now we should look at the infrastructure part of it, and that is why I as the PWD minister come into the prospective vision of 5-10 years down the line. And I can assure you, even in the past, no doubt they must have put efforts. Our chief architects, our engineers here, our Cs, PCs and E's, A's, J's, whoever are connected, must have put in efforts, but somehow down the line the focus was off. And today I can assure you that on behalf of the PWD department, in the vision of Honorable Chief Minister and with the guidance of Secretary, we can take this department's, I mean at least engineering field, where it is set 280 acres of land which is there, we can see that the concept of whatever you all want, we can take it forward. The placement, training placement office, I could say, which has been set up, which has been inaugurated in my hands today. I know there is almost estimated amount of 66 lakhs, and the contractor, I cannot see him here, I don't know whether he is here, but he has done a good job.
म्हापशेच्या ज्ञानप्रसारक विद्यालयाचो वर्सुकी खेळा मेळावो आयतारा घडोवन हाडिल्लो. हो खेळा मेळावो धुळेरांतल्या स्टेडियमाचेर आयोजीत केल्लो. म्हापशेचे आमदार जोशुआ डिसोजा ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून लाभिल्ले. विद्यालयाच्या माणकुल्या भुरग्यांनी वेगवेगळ्या तरेचे नाच सादर करून आपली कला प्रेक्षकांच्या मुखार सादर केली. विद्या समीक्षा केंद्रा वतीन सुरू जाल्ल्या चॅटबोट ॲपाचे सध्या 38,000 विद्यार्थी लाभ घेतात. विद्यार्थ्यांच्या कामगिरीचेर लक्ष दवरपा खातीर सुरू केल्लो हो ॲप कनेक्टिव्हिटी तशेंच स्मार्ट मोबायलाच्या उपलब्धतेक लागून सगळ्या विद्यार्थ्यां मेरेन लिंक पावप सध्या शक्य जायना. कांय काळा भितर 1 लाख भुरग्यां मेरेन चॅटबोट ॲपाची लिंक पावोवपाचें उद्दिश्ट आशिल्ल्याची म्हायती शिक्षण संचालकान दिलेली आसा. चॅटबोट ॲपाचें उक्तावण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी जालें. गोंयांतल्या 38,000 विद्यार्थ्यां मेरेन ही येवजण पावल्या. खेळा मंत्री गोविंद गावडे सोमारा गोंयांतल्या फुटबॉल प्रशिक्षकांक प्रशिक्षण दिवपा खातीर खासा डचांतल्यान आयिल्ल्या प्रशिक्षकांक येवकार दिलो. गोंयांतले फुटबॉल खेळगडे फकत गोंयांतूच न्हय जाल्यार पुराय संवसारभर फामाद जावन तांची कीर्त फाकोवपाक जाय. देखून अशा प्रशिक्षकांची गरज आसा आनी तांकां लागूनच गोंयांत आशिल्ल्या प्रशिक्षकांक बऱ्यांत बरे प्रशिक्षक जाय आनी कशे तयार करप ह्या खातीर सरकार पावलां उबरत आसा अशें मंत्री गोविंद गावडेन सांगलें. गोंया भितर आमी ऑलरेडी फुटबॉल हो राज्य स्टेट म्हणून डिक्लेअर केल्लो आसा. त्या दृश्टिकोनांतल्यान गोंय फुटबॉला भितर मुखार वचचें. एखाद्या कोचिसाच्या माध्यमांतल्यान किंवा ट्रेनिंगाच्या माध्यमांतल्यान कितें जर आमच्या कोचिसां भितर आजचो लेटेस्ट टेक्नॉलॉजी वापरून आमी ट्रेनिंग दिवपाक शकता काय ना दिवपाक शकता असो तरेचो एक प्रश्नचिन्ह आमच्या मुखार आयिल्लो आशिल्लो. आनी नंतर आमचे टच त्या सगळ्याच आमकां एक संपर्क केलो आणि तांचे एम्बसी आमचे गोवा गव्हर्नमेंट हेच्या जोड पालवान आमी हो कॅम्प आज घडोवन हाडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. हो 5 दीस आसतलो. सकाळी ते 7 वरां सुकान हो सुरू आसतलो. उद्देश एकूच आसा की आमचे गोंयचे जे फुटबॉलर्स जे आसात आमची GFDC सेंटर आसा त्याच प्रमाणे आमचे RCC सेंटर्स आसात. या RCC सेंटर्स आणि GFDC सेंटरांतल्यान एज ग्रुपा भितर आमी ट्रेन करतात. हे जे कोचीस जे आज आमी 32 आमी वर्ल्ड कोचिसाच्या प्रोग्रामांतल्यान आमी ट्रेन करतले हेच कोचीस जे आमच्या बाकीचे सगळे सेंटरांनी कोचीस म्हणून काम करतात हे तांकांय ट्रेनिंग दितले आणि हो ट्रेनिंग प्रोग्राम जो आसा तो सगळ्या पावंड्याचेर सुद्धा व्हरपाक आमचो प्रयत्न आसतलो. बरेचशे काही गोष्टी हा उलयत असताना सगळ्यांक सांगतालो की
भुरग्यांची मानसिकता कितें जाल्ली आसा खंय तरी एक भुरगो आपण फुटबॉल खेळपाक वता मैदानाचेर तो फुटबॉल खेळटा परंतु ताजे भितर आशिल्ली टेक्निकलिटी द स्किल्स ताजे भितर ती मम लँग्वेज ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आणि अत्यंत महत्वाचे म्हळ्यार फिजिकल फिटनेस त्याच बरोबर तांकां लागणारी जी थियरी जी आसा त्यो सगळ्यो काही गोष्टी मुखार व्हरपा खातीर जे एक्सपिरियन्स जे आमचे कोचीस जे आसात तांचे बरोबर हो ट्रेनिंग घेवपाचे आमी आज प्रयत्न केल्लो आसा. हे आशिल्ले आवाज गोंयचो हे बुलेटीन मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक अश्योच आनीकूय खबरो पळोवपा खातीर सबस्क्रायब करा गोमंतकाचे यूट्यूब चॅनल फेसबुकाचेर सुद्दां गोमंतक टीव्ही फॉलो करा आनी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.